गोमंत भारती कोंकणी यत्ता तिसरी पाठ 3 रोवणी। शाणू आयज सच्चे परस बेगीन उठलो। ताची घरकान्न शांतूय फांतोडेर उटिल्ले। मिर्ग लागत सावन तो शेतांत कश्ट करतालो। ह्या सप्तकांत नाटन चलताली। 1-2 दिसांत नाटून जातले। आयज उरिल्ली पुराय जमीन तयार करूंक जाय म्हूण दोगांय बेगोबेग आपआपल्या वावराक लागलीं। शाणून बैलांक खावड घाली। आपणें च्या भाकरी खाली। जू घेवन तो गोठ्यांत गेलो। पावस शेणतालो म्हूण कांबळूय घेतली। गोठ्यांत वचून ताणें बुद्याक आनी सोम्याक सांगडायलें आनी शेताचे दिकेन आमुडलें। शाणूचें कुटूंब ल्हान। व्हडली धूव 10वेंत आशिल्ली तर पूत 7वी शिकतालो। दोगांय भोवच गुणांची। फुरसत मेळटा तेन्ना आवय बापायक कामान आदार दितालीं। शाणू 4थी मेरेनच शिकिल्लो मात पुतान शेतकी कॉलेजींत वचचें अशी ताची इत्सा आसली। अंदू शाणून बरेच कश्ट केल्ले। शेतांत चिकोलय बरोच जाल्लो। शेण सावळ गोबोर बी घालून सारें सोंप केल्लो। मेरो मना प्रमाण लावन जाल्ल्यो। खूब पिकचे अशें ताका दिसतालें। आडींतले सगळेच शेतकार उणें पीक दिवपी गांवठी बी रोयनाशिल्ले। जया पद्मा तायजुंग सारके संकरीत बी रोयताले। संकरीत बी रोयत सावन शाणूक फुडले पिके मेरेन पावूनय बात उरताले। जमीन तयार करी म्हणसर खुबूच वेळ जालो। शाणून जोत सोडलें। उदक शिंपडून बैलांक निवळ केलें। ताचे खांद चोळ्ळे आनी म्हणलें, म्हज्या राजानो, सोंपलें काम, चलात घरा। शाणू घरा आयलो। नांगर जू जाग्यार दवरले। बायलेक सांगलें, आगे हे पळय, बैल पुरो जावन आयल्यात। तांकां मेथयांची पेज दी। आपूण न्हावन जेवपाक बसलो। शांतून घोवाक आनी भुरग्यांक वाडले। बैलांक मेथयांची पेज दिली। जेवणा फुडें शाणू सूं करून सोंप्यार आड पडलो। न्हीद केन्ना लागली हें ताका कळ्ळेंच ना। आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात। देव बरें करूं।